गोवा 2037 करपाच्या दृश्टीन म्हाका दिसता हे बजेट फुडें व्हेलां आनी हे करता आसतना सगळ्या स्तरार सगळ्या लोकांक सगळ्या घटकांक घेवन एक बरो बजेट मुखेलमंत्र्यान दिला आनी ताच्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करतां आनी अभिनंदन करता चड कित्या खातीर की हें सगळें करता आसतना खंयचेच एक्स्ट्रा टॅक्सीस आमच्या पब्लिकाचेर घालनासतना कॉमन मनशाचेर घालनासतना हो बजेट केल्लो आसा. हो बजेट म्हाका दिसता गोंयभरान सगळ्यांकूच सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी खूब फायद्याचो जसो आसा तसोच वास्कोय बी विकसीत करपाच्या दृश्टीन खूब म्हत्वाचो आसा. आमी पळयतात की वास्को एक एंडाक पडिल्ल्या कारणान आमी खूब फाटीं आशिल्ले, पूण ह्या बजेटान म्हाका दिसता गेल्या 4 वर्सान आमकां सरकारान खंयचीच वस्त कमी करूना, पूण ह्या वर्साच्या बजेटान जे आमकां सरकारान 2 मेजर गोश्टी दिल्या तातूंत म्हाका दिसता वास्कोची इकॉनॉमी वास्कोचीच न्ही तर मुरगांव तालुकाची पुराय इकॉनॉमी बदलूंक शकता आनी जी एका टायमार एक कॉलॅप्स नाल्यार सामकी डावन इकॉनॉमी आशिल्ली ती खंय तरी रिवायव जावंक शकता. स्पीकर सर, अंडर इंटग्रेटेड इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट फॉर वास्को हिस्टॉरीक कोर ह्याच्या अंडर म्हाका दिसता आज सरकारान थ्रू सेंट्रल असिस्टन्स आमकां 140 कोटी आज वास्को खातीर दिल्या आनी हे 40 कोट्यांनी म्हणजे आमी खुबश्यो गोश्टी नव्यो गोश्टी करूंक शकता. तातूंत भितर ज्यो पोन्न्यो बिल्डिंग्यो जाल्या म्युन्सिपालिटीच्यो तातूंत स्टाफ क्वॉर्टर्स आसा, कोसंबे बिल्डींग आसा आनी वेगळ्यो वेगळ्यो बिल्डिंग्स आसा जो एक पुराय हाका लूक तर वायट दितालोच पूण खूब डेंजरसूय आशिल्ल्यो त्यो नव्यान निर्माण करप. वास्को आमकां एक बरो व्हेजिटेबल आनी फ्रूट मार्केट नाशिल्लो तो तातूंत समावेश आसा. आमचो मार्केट मेन मार्केट जो आशिल्लो म्युन्सिपल मार्केट म्हणजे तो व्हडलो मार्केट जंय अरावंड 1000 भर लोक आमचे शॉप ओनर्स थंय आपलो धंदो करता आनी जो खूब वायट अवस्थेन आशिल्लो ताजे टोटल रिवॅम्प आनी तो नवो करपाचो आमी हातान घेतला. आनी हे करता आसतना बाकीच्यो सगळ्यो म्हणजे गार्डन्स जावं पाथवेज जावं ओपन एरियाज जावं ग्रीन एरियाज जावं हे सगळे डेव्हलपमेंट करपा खातीर हे 140 कोटी रुपया खूब आमकां मोलाचे आसा. आनी म्हाका दिसता हे जेन्ना पुराय काम कंप्लीट जातलें म्हाका दिसता हे सगळो प्रपोजल सगळो रेडी जालो, सँक्शनूय जालो, प्रपोजल्सूय रेडी जाले. आतां फक्त फायनल डिटेल्स म्हणटा ते करून म्हणटा ते कामाक सुरवात करपाक आमी पळयतात. आनी हे करता आसतना मुखेलमंत्र्यान आनी एक व्हडलो आमकां प्रोजेक्ट दिला म्हणटा तो अंडर PPP बेजीस आमचो वास्कोचो बस स्टँड जो आमकां खूब गरजेचो आशिल्लो. हे करता आसतना एक बरो प्रोजेक्ट थंय जातलो आनी हो आमी मुखेलमंत्र्याक सांगिल्लें की जेन्ना तुमी NBCC हो PPP प्रोजेक्ट करपा येता तेन्ना पुराय मुरगांव तालुकाचो विचार करून दिवचो म्हणून म्हणजे असो तरेन एक प्रोजेक्ट हाडचो जो आमच्या मुरगांव तालुकाची इकॉनॉमीक रिवायवल करतलो, आमच्या पुराय मार्केटान पयसो गळटलो, पुराय आमच्या लोकां पर्यंत पयसो पावतलो. आनी तसोच प्रोजेक्ट म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्यान डिझायन केल्लो आसा आनी तो आनी थोड्याच दिसांनी म्हणजे म्हाका दिसता शिफ्टींग म्हणजे बस स्टँड शिफ्टिंगाचे टेंडरूय ओपन जाल्ले आसा तोय बी आनी 15 दिसांनी ओपन जातलो. आनी फुडलो जो प्रोजेक्ट आसा तो आमी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन म्हणजे तांचे कावन्सिलर्स, तांचे बिझनेसमॅन, तांचे एडवोकेट्स, बाकीची सगळी कम्युनिटी, जनरल पब्लीक हांकां सगळ्यांक घेवन तांकां एक्सप्लेन करून ह्या प्रोजेक्ट्साचे बेनिफीट आमी फुडें सरतले. हे 2 प्रोजेक्ट स्पीकर सर आमच्या पुराय मुरगांव तालुका वास्कोचे तर इकॉनॉमीक रिवायवल जातलेच पूण बाकीचे सगळ्यो गोश्टी पसून मुरगांव तालुकान बऱ्यो जातल्यो अशें म्हाका सांगन दिसता. स्पीकर सर, खुबश्यो गोश्टी ह्या बजेटान नव्यो आयल्या, बऱ्यो जाल्या आनी ताच्या खातीर हांव मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदन करतां. तातूंत भितर जी गृह आधार स्कीम आशिल्ली नाजाल्यार DSS स्कीम आशिल्ली जी खूब म्हत्वाची आसा म्हणजे बायलो गृह आधार स्कीम जी वापरता ती म्हणजे ती रावतात केन्ना काय आपल्या खात्यान पयशे येता आनी ते खंय तरी आपल्या घर खर्चान वापरता म्हणून ताच्या खातीर 330 कोटीचे बजेटरी एलोकेशन सरकारान तर केलाच पूण ताजे बरोबर ते जो एमावंट आशिल्लो तो पसून वाडोवपाचे एक निर्णय घेवन म्हाका दिसता सरकारान महिला वर्गाक पसून एक मोठो दिलासो दिला. स्पीकर सर, फुडें उलयता आसतना म्हाका सांगन दिसता की आमी आज म्हजें घर योजना राबयली. आज सगळ्या कडेन म्हजें घर योजनाची फॉर्मां पावली लोकां पर्यंत आनी खुबशीं लोकांची घरां लिगलायजूय जाली म्हणजे तांकां लिगल डॉक्युमेंटेशनूय जालें आनी तांकां तांचे सनद बिनद मेळ्यो. म्हाका दिसता म्हज्या फ्लॅट योजना जी सरकारान हातूंत निर्णय घेतला म्हाका दिसता ती खूब सगळ्यात म्हाकाच न्ही तर गोंयभरांतल्यान असंख्य म्हणजे हजारांनी फ्लॅट ओनर्सांक
एक वरदान कशें आनी जे मालकीचो हक्क इतली वर्सां तांकां मेळनाशिल्लो तो ह्या हातूनसून म्हणजे योजनेनसून म्हाका तांकां मेळटलो दिसता. म्हणजे जे लँड ओनर आसूं नाल्यार म्हणजे फ्लॅट ओनर्स आसूं तांचो सेल नाशिल्लो लँड ओनरा बरोबर हावजींग सोसायटी बरोबर कन्वेन्स नाशिल्लो. तर ह्या योजने अंडर म्हाका दिसता डीम्ड कन्विनियन्स जेन्ना तांकां मेळटले म्हाका दिसता हो मालकी हक्क जाच्या खातीर ते इतली वर्सां त्रास काडटाले तो एक सॉल्व जातलो आनी हजारांनी लोकांक ताजो एक मोठो दिलासो मेळटलो. स्पीकर सर, खुबश्यो गोश्टी म्हणजे ऑर्फन्सा खातीर पसून रिजर्वेशन करप म्हाका दिसता ही पयलेच फावटी एक युनिक येवजण. म्हणजे हाजे बद्दल कोणेच चिंतून नाशिल्ले. जे ऑर्फन्स आशिल्ले तांकां रिजर्वेशन करप गव्हर्मेंट जॉब्सांनी नाल्यार एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूशनांनी ही म्हाका दिसता एक वेगळी संकल्पना. आनी दिव्यांगां खातीर आमी तर खूब काम करताले ताजे बरोबर ऑर्फन्सांकूय जेन्ना आमी ह्या मेन स्ट्रिमान हाडटले म्हाका दिसता तांकांय खंय तरी ती लेफ्ट आवट जावपाना आनी ताच्या खातीर हांव मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदन करतां. गोंय विकसीत जावपाच्या दृश्टीन जेन्ना हें बजेट करता तेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो करप नाल्यार बरो तो दवरप नाल्यार अपग्रेड करप हें खूब गरजेचें आसा. आनी ताजे अंतर्गत म्हाका दिसता 4,400 म्हणजे 4,000 कोटीचें बजेटरी एलोकेशन करून रस्ते जावं उदक जावं सिवरेज जावं ह्या सगळ्या गोश्टींचेर जेन्ना पयसो खर्च जातलो म्हाका दिसता खरोखरच हे सगळें जशें बरयलां तशें जायत जाल्यार म्हाका दिसता विकसीत गोवा 2037 जावपाक कांयच हरकत ना आनी तें जातलें हाजे बद्दल म्हाका कांयच दुबाव दिसना. महिलांचेर आमी उलयता आसतना महिला मुख्यमंत्री उडाण भरारी योजना म्हणजे आमच्यो बायलां जांकां नाल्यार भुरगीं जांकां बायल चली जांकां पायलट जावपाची इच्छा आसा तांच्या खातीर ही योजना म्हाका दिसता खूब बरी जातली. आनी तातूंत भितर तांची स्वप्नां जी आसा लेडी पायलट जावपाची नाल्यार हातून ते खूब जातले. मुख्यमंत्री सुकन्या कौशल्य विकास योजना म्हणजे 100% म्हाका दिसता ट्युशन फी वेवर ITIनी म्हाका दिसता ही बी एक बरी संकल्पना मुखेलमंत्र्यान हातून हाडल्या आनी ताच्या खातीर हांव तांचें अभिनंदन करतां. गोवन ह्युमन रिसोर्स कॉर्पोरेशन जे आसा तांकांय बी रिजर्वेशन करप नाल्यार तांकांय कन्फर्म करपाचें सरकारान येवजिलां आनी हें करता करता सद्या आसा ते मानधनान तांचे इनक्रीज करप म्हाका दिसता खंय तरी तांकांय बी एक दिलासो दिवपाचो प्रयत्न ह्या सरकारान हातून भितर केल्लो आसा. रेग्युलरायजेशन ऑफ कॉन्ट्रॅक्च्युअल एम्प्लॉईज ह्या सरकारान जेन्ना केला म्हाका दिसता की समग्र शिक्षा तांच्या स्टाफाक नाल्यार NSQF तांच्याय स्टाफाक पॅरा टिचर्स तोय स्टाफ म्हाका खंय तरी भायर आशिल्ले भशेन दिसता सो तांकांय इन्क्लूड करून हे सगळ्यांक कन्फर्म करपाचें नाल्यार हें करपाचें मुखेलमंत्र्यान एक निर्णय घेवचो आनी जे तुमी 10 वर्सां कॉन्ट्रॅक्च्युअल हांकां तुमी करतात तांचे भितर हांचोय समावेश आसचो अशें म्हाका सांगन दिसता. खुबश्यो वेगळ्यो गोश्टी जाल्यार सगळ्यांनी उलयले की आज पंढरपुराक वारी वता तांकां एक्स्ट्रा मानधन दिवप नाल्यार आमचो प्रभू श्रीराम हांगा अयोध्ये कडेन आशिल्ले राम मंदिरान आमचे खुबशे भक्त वता असंख्य भक्त वता थंय तांकां रावपा खातीर एक राम निवास एक 25 कोटी रुपया मोडून उबारपाचें ही संकल्पना खूब बरी आसा आनी ते करता करता पंढरपुराक आनी वेलंकनीक अशीच निवासां ओपन करून जे भावीक थंय श्रद्धालू थंय वता तांकां एक बरो म्हाका दिसता दिलासो मेळटलो थंय तेन्ना ही दोनूय योजना जातली. हांव मायकल सरा बरोबर एक एग्री करता की हे सगळें करता आसतना ह्यो सगळ्यो योजना इतल्यो सुंदर आसा हाज्या फाटल्यान प्रत्येक गोश्टी फाटल्यान एक कोण तरी मनीस नाल्यार सुपरविजन करपा खातीर नाल्यार मॉनिटर करपा खातीर एक एजन्सी नाल्यार खंयचो तरी डिपार्टमेंटाक करचो पडटलो कित्याक हें सगळें 2037 पर्यंत आमी विकसीत जावपाचें स्वप्न जें पळयता तें साकार जातलें जेन्ना ह्यो सगळ्यो गोश्टी मार्गाक लागतल्यो सगळ्यो गोश्टी इन लायन पडटल्यो आनी ताच्या खातीर ह्या पुराय बजेटाचेर हांव मुखेलमंत्र्याचें अभिनंदन करतां. एक बरें बजेट एक बॅलन्स्ड बजेट आनी एक्स्ट्रा टॅक्सीस न घालता बजेट केल्ले बद्दल तांचें हांव अभिनंदन करतां. तुम्ही पळयतात GNH. Lagi मुझ में ओ मेलो कितरे रास्ता पोज मरे जॉन बाब टायर झाल्या मरे ब्रेक आनी केस लागतले मुझे भाशे हड्डे जाले इथे हॉडी चेंज कर मरे कितें टायर चेंज कर मरे खंय चेंज केला बरे हेच
योकोहामा टायर एक्सप्रेस. होय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यात. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वा मॅगविल्स, वा टायर चेंज, टायर सर्व्हिस, वा. नायट्रोजन गॅस, बिल अलाइनमेंट अँड बॅलन्सिंग, अरे वा. पेपरलेस बिलिंग आणि जायते. हे सगळे बेस्ट प्राइस आणि एक्सप्रेस सर्व्हिस आहा. गाडी सारखी बटर आणि सर्व्हिस सारखी फास्ट मरे. फास्ट नो हा. एक्सप्रेस. योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाईन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगाव. आणि मग दोतरा घेवत मरे. होय